सनबर्ना खातीर जे अनटुवर्ड इन्सिडेंट जाल्ले दोन तीन फावटी, जे ड्रग सेवनान तांचो हें जाल्लो आसा, मृत्यू जाल्लो आसा, तेजेर हो सनबर्न कितलो इम्पोर्टंट गोंयचें कल्चर प्रमोट करपाक? गोंयचें कल्चर जर आयज पळोवपाक गेलें जाल्यार सीएमाच्या भाशणान सदांच आमी म्हणटा, गोंयची संस्कृताय, संस्कृताय, संस्कृताय. हिंदुत्वाचे गजाली सांगता तो. पोर्तुगीज काळांतली देवळां मोडली ती परत बांदपाचे गजाली करता. पूण तुमी पणजेच्यान तुमी दोनापावल वता, तुमकां दिसता कितें? लायटीच्या बोर्डाचेर कसले एडवर्टीजमेंट? तुमी पणजेच्यान तुमी ओल्ड गोवा वता, त्या लायटीच्या खांब्यांचेर कसले एडवर्टीजमेंट? गोंयचे कदंब आहा, तेंचेर कसले एडवर्टीजमेंट आसा? गुटखा आमचो कल्चर, कॅसिनो आमचो कल्चर. हे ड्रग्स हे गोंयांत जो पर्यंत बीजेपी गव्हर्मेंट आसा, जसो गुजराताक आसा तसोच गोंयांत आसा. ज्या ज्या जाग्यार बीजेपी गव्हर्मेंट आसा, त्या त्या जाग्याचेर ड्रग्स हो आसा आनी आसतलो. 50 लाखाचो, 10 लाखाचो, 15 लाखाचो, 10,000चो गांजा भरून लोकांक पिशान काडटात. प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक स्कुलान, प्रत्येक कॉलेजीन, प्रत्येक घरान ड्रग्स पावलो आहा. ही सिरियस गजाल आहा. लोकांक ती सिरियस दिसना, पूण जेन्ना आपलो भुरगो ड्रग्सान वयतलो, जेन्ना एक फॅमिली मेंबर ड्रग्सान वयतलो, जेन्ना एडिक्ट जातलो, तेन्ना ते सिरियसनेस कळटलें. आनी हे रॅपीड पेसीर जायत आसा आनी हे जायत रावतलें. एवरी डे ड्रग्स केसी जातात, एवरी डे कोण तरी मरता, कोण तरी हॉस्पिटलायज जाता, पूण हेचे एक्शन ज्या रितीन जावपाक जाय ती जायना. फक्त सिंगमगिरी चल्ल्या. फक्त नांवांक येवन थंय कोण तरी बसतात आनी ज्ञान दितात ड्रग्साचें. Implementation, execution of the law hey zero आसा. गोंय काबार जाल्लें आसा आनी गोंय हें काबार करिना.